नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. स्वताच्या नेतृत्व गुणांक वळखात, तुमचे भितर आशिल्ल्या ह्या सप्तगुणांचो विकास करात आनी तुमचो फुडार परजळीत करात, अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी विद्यार्थ्यांक केलां. केंद्रीय खेळां मंत्रालय आनी भारतीय खेळां प्राधिकरणाचे जोड पालवान आयज सकाळीं पणजी मिरामार दर्यादेग वाठाराचेर फीट इंडिया योगा ह्या खासा कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. केंद्रीय संचालन ब्युरो गोंय हांणी आयज पणजी बस स्टँडाचेर राष्ट्रीय युवा दीस निमतान एका दिसाचो युवा संवाद आनी जागृताय दीस घडोवन हाडलो. अनुसूचित जमातींतल्या एसटी विद्यार्थ्यांक अर्थीक मजत दिवपा खातीर गगन भरारी शिक्षण येवजणे खातीर अर्ज मागयल्यात. आतां पुराय खबरो. स्वताच्या नेतृत्व गुणांक वळखात, तुमचे भितर आशिल्ल्या ह्या सप्तगुणांचो विकास करात आनी तुमचो फुडार परजळीत करात, अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी विद्यार्थ्यांक केलां. ते यूथ लिडर कॉन्क्लेव्ह कार्यावळींत विकसीत भारत विकसीत गोवा ह्या संकल्पनेचेर मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. राजकीय, सामाजीक, आर्थीक, सांस्कृतीक तशेंच समाजांतल्या वेगवेगळ्या मळार आयज नेतृत्व करपी मनशांची गरज आसा. तुमचे सारके तरणाटे हीच देशाची खरी संपत्ती. ताका लागून ह्या मळाचेर नेतृत्व करून विकसीत भारताचे फुडारी तुमच्यांतल्यान घडपाक जाय, अशें मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार म्हळां. 12 जानेराक स्वामी विवेकानंद हांची जयंती जाली. ह्या जयंतीच्या फाटभुंयेर गोंय विद्यापीठान गोंयांतल्या साबार महाविद्यालयांचे जोड पालवान मुखेलमंत्र्या वांगडा विद्यार्थ्यांक मुक्त संवाद करपी खासा कार्यावळीचें पणजी दोनापावला राजभवनाच्या सभाघरांत आयोजन केल्लें. कार्यावळीक मानाचे सोयरे म्हणून अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशदेचे राष्ट्रीय सरचिटणीस विरेंद्र सोळंकी हजर आशिल्ले. डॉ. विरेंद्र सिंग सोळंकी हांणी उपस्थितांक संबोधीत करतना युवकां मदीं नेतृत्व गूण विकसीत करपा खातीर विद्यार्थी संघटनांच्यो वेंचणुको म्हत्वाच्यो आशिल्ल्याचें सांगलें, जे वरवीं विद्यार्थ्यांच्या नेतृत्वाक चालना मेळटा. विकसीत भारत 2047चें सपन साकार करपा खातीर विद्यार्थी संघटनांच्यो वेंचणुको म्हत्वाच्यो आसा, अशें तांणी म्हळें. डॉ. सोळंकी हांणी प्रत्येकान स्वामी विवेकानंदाची शिकवण आनी विचारांचें आचरण करून वैयक्तीक विकास करपाची गरज उक्तायली. कार्यावळीक उच्च शिक्षण संचालनालयाचे संचालक डॉ. भूषण सावयकर, गोंय विद्यापीठ विद्यार्थी मंडळाचे अध्यक्ष विनय राऊत, सचिव अंशुल सिनारी, विद्यार्थी आनी हेर मानेस्तां हजर आशिल्ले. सुरवातीक गोंय विद्यापीठ विद्यार्थी मंडळाचे अध्यक्ष विनय राऊत हांणी मानेस्तांक येवकार दिलो. सिया कामत हांणी कार्यावळीचें सूत्रसंचालन केलें. गोंय आनी कोंकणी सांबाळपा खातीर मनोहर राय सरदेसायांचें योगदान उपाट आशिल्लें, अशें राजभास खात्याचे संचालक प्रशांत शिरोडकर हांणी सांगलें. उक्ते मळब संस्थेन इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांचा हांचे जोड पालवान लोककवी सर्गेस्त मनोहर राय सरदेसाय हांच्या सन्मानार्थ पिसोळी महोत्सव कार्यावळ घडोवन हाडली. इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांचा, गोवा कोंकणी अकादमी आनी राजभासा विभाग हांणी आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यावळीचें उक्तावण राजभास संचालक प्रशांत शिरोडकर हांचे हस्तुकीं जालें. कविता वाचन, अल्पाक्षरी वाचन उपरांत मनोहर राय सरदेसायांचेर कॉलेजींतल्या विद्यार्थ्यां खातीर क्विज सर्त, गोवा कॉलेज ऑफ मनोहर सरदेसायच्या गितांचेर संगीत कार्यावळ आनी भोवमानेची कार्यावळ जाली. ह्या वेळार उलयतना प्रशांत शिरोडकर हांणी उक्ते मळब संघटनेची कार्यावळ घडोवन हाडपा खातीर केल्ल्या उपक्रमांची तोखणाय केली. गोंय आनी कोंकणी तिगोवन दवरपा खातीर मनोहर राय सरदेसायांचें योगदान उपाट आसा, अशें तांणी सांगलें. मिनेझीस ब्रागांचा संस्थेचे वांगडी सचिव अशोक परब हांचे सर्गेस्त मनोहर राय सरदेसायांचेर उलोवप जालें. समारोप सुवाळ्यांत इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांजाचे अध्यक्ष दशरथ परब हांणी साहित्य अकादमी पुरस्कार मेळोवपी मुकेश थळी हांचो भोवमान केलो. म्हापशेंच्या सेंट झेवियर्स महाविद्यालयाची प्राध्यापिका डॉ. रमिता गुरव हांचे सर्गेस्त मनोहर राय सरदेसाय हांच्या जिविताचेर आनी वावराचेर भाशण जालें. केंद्रीय खेळां मंत्रालय आनी भारतीय खेळ प्राधिकरणाचे जोड पालवान आयज सकाळीं पणजी मिरामार दर्यादेग वाठारांत फीट इंडिया योगा ह्या खासा कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. बरी भलायकी, मानसीक शांतिकाय आनी निरोगी जीण हें सगळें योगा केल्यार शक्य आसा. ताका लागून योगासनां शिकोवपाच्या हेतान ह्या कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. ह्या कार्यावळींत विद्यार्थी तशेंच योगा मोगी नागरिकांनी वांटो घेतिलो. कार्यावळींतल्या प्रशिक्षीत योगा अभ्यासकांनी वेगवेगळी योगाची आसनांची प्रात्यक्षिकां करून कार्यावळींत वांटो घेतिल्ल्यांक मार्गदर्शन केलें. स्वस्थ भारत हे केंद्र सरकाराच्या मोहिमे अंतर्गत योगाची ही कार्यावळ आयज मिरामार जाली. कार्यावळीक उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हणून IRS पांडुरंग चाटे, जाल्यार मानाची सोयरी म्हणून गोंया खेळां प्राधिकरणाची संचालक गीता नागवेकार, फीट इंडियाची नोडल अधिकारी अपूर्वा मंडा आनी सुमीत MR हजर आशिल्ले. निरोगी मनीस म्हणजे निरोगी कुटुंब आनी शेवटी निरोगी समाज घडटा, अशें भारतीय क्रीडा प्राधिकरणाच्या महाराष्ट्र आनी गोंय विभागाचे प्रादेशीक संचालक पांडुरंग चाटे हांणी सांगलें. प्रत्येक मनशान व्यायाम, योग, ध्यान, चलप, सायकलिंग, एरोबिक्स, नाच, मार्शल आर्ट्स ह्या सारक्यो तंदुरुस्तीच्यो क्रिया सदांच कमीत कमी 1 तास करपाची गरज आसा, अशें तांणी म्हळें. चाटी हांणी तंदुरुस्ती, शारिरीक व्यायामा विशीं जागृताय आनी प्रत्येक शाळा तशेंच महाविद्यालय, विद्यापीठ, पंचायत आनी गांवांनी फिटनेस कार्यावळी आयोजीत करपाची गरज व्यक्त केली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. देहरादून उत्तराखंड हांगाच्या राष्ट्रीय भारतीय लश्कर महाविद्यालयांत इयत्ता 8वीच्या वर्ग प्रवेशा खातीर खंयच्याय मान्यताप्राप्त शाळेंत इयत्ता 7वीच्या वर्गात शिकपी वा इयत्ता 7वी उत्तीर्ण चले आनी चलयो विद्यार्थ्यां कडच्यान अर्ज मागयल्यात. प्रवेश परीक्षा संबंधीत राज्यांतल्या निवडक केंद्राचेर आयतारा 1 जूनाक जातली.
प्रवेश परीक्षे खातीर उमेदवाराची पिराय 11.5 वर्सां ते 13 वर्सां मजगती आसपाक जाय. म्हणजेच उमेदवाराचो जल्म 2 जानेवारी 2013 पयलीं आनी 1 जुलय 2014 उपरांत जाल्लो आसपाक जायना. गणित, सर्वसामान्य ज्ञान आनी इंग्लीश विशयाची लेखी परीक्षा आसतली. तोंडी परीक्षेची तारीख आनी वेळ उपरांत कळयतले. परीक्षेचो निकाल राष्ट्रीय भारतीय लश्कर महाविद्यालयाच्या www.rimc.gov.in ह्या वेबसायटीचेर अपलोड करतले. सध्या वर्सुकी शुल्क सर्वसामान्य वर्गा खातीर 1,48,650 रुपया आनी SC/ST उमेदवारा खातीर 1,31,850 रुपया आसा, जी वाडपाक शकता. प्रवेशा भायर 50,000 रुपया सुरक्षा ठेव भरपाक जाय, जी छात्र महाविद्यालयांतल्यान पदवीधर जाल्या उपरांत परत करतले. अर्ज, 2 पासपोर्ट आकाराची छायाचित्र, उमेदवाराचो राबितो दाखलो, जल्म दाखलो, SC/ST दाखलो, छायाचित्रा सयत जल्म तारीख आनी शिकपी वर्गाची प्रमाणीत म्हायती दिवपी शाळा मुख्याध्यापकाचो दाखलो, आधार कार्डाची फोटोकॉपी दाखल्या सयत संबंदीत राज्य सरकारा कडेन 31 मार्च मेरेन राष्ट्रीय भारतीय लश्कर महाविद्यालयाक पावपाक जाय. साहित्याच्या मार तरणाट्यांक मुखार हाडपा खातीर शिक्षक आनी पालकांनी योग्य रस्तो दाखोवपाची गरज आसा. अशें जालें तर साहित्यीक व्हडा प्रमाणांत घडपाक मजत जातली, अशें मत साहित्यीक राजेंद्र केरकार हांणी उक्तायलां. गोमंतक मराठी अकादमी आनी दिवचलच्या शांतादुर्ग हायर सेकंडरी हांच्या जोडपालवान दिवचली हांगा आयोजीत मराठी युवा साहित्य संमेलनांत मुखेल सोयरे म्हूण ते उलयताले. ह्या वेळार तांचे वांगडा गोमंतक मराठी अकादमीचे अध्यक्ष अनिल सामंत, विद्यावर्धक मंडळाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाय, प्राचार्य अनिता आगारवाडीकर हजर आशिल्लीं. ह्या युवा संमेलनांत कवी संमेलन, परिसंवाद आनी चर्चासत्रांचें आयोजन केल्लें. दिवचल म्हालांत विंगड सुवातींनी धालोत्सव पारंपारीक पद्दतीन मनोवप चालू आसा. दिवचल म्हालांत सांखळी, नावेली, बिरडी, वजरी, हरबळे, कारापूर, मये, नार्वे, पिळगांव, वनमावळिंगे, मुळगांव आनी विठ्ठलापूर ह्या सुवातींनी धालोत्सव विंगड कार्यावळींनी मनोवप चालू आसा. धालो गितां, पिंगळी, सावज मारप, धालांची निमणी रात, धालांचो मांड हांचो आसपाव आशिल्लो हो उत्सव कांय सुवातांनी मनयलो जाल्यार कांय कडेन मनोवप चालू आसा. लोककला, लोकवेद आनी लोकगितां तशेंच लोकनाच हांचें संवर्धन करप ही काळाची गरज आसा. तरणाट्यांनी हें दायज मुखार व्हरपा खातीर मुखार सरपाची गरज आसा, अशें मत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलां. म्हावळंगड सांखळी हांगा नगरसेवक दयानंद बोरेकार हांच्या फुडारपणा खाला श्री तोणयेश्वर चव्हाटा मंदिरांत सुरू केल्ल्या रोमटामेळ पथकाच्या उक्तावण सुवाळ्यांत मुखेलमंत्री उलयताले. तांचे वांगडा मय मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, नगरसेवक दयानंद बोरेकार हजर आशिल्ले. आदले सभापती सर्गेस्त अनंत विष्णू शेट यादस्तीक मय मतदारसंघ मर्यादीत बालक्रीडा मेळावो व्हडा उमेदीन मनयलो. मुखेल सोयरे म्हणून राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे हजर आशिल्ले. तांचे वांगडा आमदार प्रेमेंद्र शेट, जिल्लो पंचायत वांगडी महेश सावंत हजर आशिल्ले. तानावडे हांणी सांगलें की भुरग्यांच्या कलागुणाक वाव दिवपा खातीर दरेका गांवांत खेळामळ आसप गरजेचें आसा. ह्या क्रीडा मेळाव्यांत मय मतदारसंघांतल्या 22 शाळांतले 300 विद्यार्थी सहभागी जाल्ले. समृद्धी गणपुले हिणें कार्यावळीचें सूत्रसंचालन केलें. केंद्रीय संचारण ब्युरो गोंय हांणी आज पणजी बस स्टँडाचेर राष्ट्रीय युवा दिसा निमतान एक दिसाचो युवा संवाद आनी जागृताय दीस घडोवन हाडलो. ह्या कार्यावळीचो भाग म्हणून वेगवेगळ्या पिरायेच्या गटा खातीर प्रश्नमाची सर्त आयोजीत केल्ली. विकसीत भारताचें सपन साकार करपा खातीर तरणाट्यां कडेन तांचे विचार आनी सुचोवण्यो विचारल्यो. ह्या दिसभर चलपी कार्यावळींत जायत्या तरणाट्यांनी मुखार येवन #डेव्हलप्ड इंडिया ह्या ध्येया कडेन आमच्या देशाच्या प्रवासाचेर आपले विचार मांडले. तशेंच संदेश पातळावपाच्या हेतान CBCन बस स्टँडाचेर फोटो बुथूय उबारिल्लो. आदिवासी कल्याण खात्या वतीन अनुसूचित जमातींतल्या म्हळ्यार ST विद्यार्थ्यांक अर्थीक मजत दिवपा खातीर गगन भरारी शिक्षण येवजणेची अंमलबजावणी करतात. ह्या येवजणेचो लाव घेवपा खातीर खात्यान अनुसूचित जमातींतल्या विद्यार्थ्यां कडच्यान 15 जानेवारी मेरेन ऑनलायन अर्ज मागयल्यात. हे येवजणे खाला अनुसूचित जमातींतल्या विद्यार्थ्यांक जेवण आनी प्रवास खर्चा खातीर अतिरिक्त अर्थीक मजत दितात. तशेंच अनुसूचित जमातींतल्या दिव्यांग विद्यार्थ्यांक खर्चा खातीर अतिरिक्त अर्थीक मजत दितात. गोंय राज्यांतल्या अनुसूचित जमातीच्या समाजांतले विद्यार्थी जांच्या कुटुंबाची वर्सुकी येणावळ 5 लाख रुपया परस चड ना आनी मान्यताप्राप्त संस्थेत मॅट्रिक उपरांतच्या अभ्यासक्रमांत ते शिकतात अशे नियमीत आनी पूर्णवेळ विद्यार्थी ह्या येवजणेचो लाव घेवपाक पात्र आसात. ह्या येवजणे खाला डे स्कॉलरा खातीर दिवपी अतिरिक्त देखभाल भत्तो 750 रुपया वेल्यान म्हयन्याक 900 रुपया केला. हॉस्टेलांत रावपी विद्यार्थ्यांचो भत्तो 1,500 रुपया वेल्यान म्हयन्याक 1,800 रुपया केला आनी अतिरिक्त दिव्यांग भत्तो 750 रुपया वेल्यान म्हयन्याक 900 रुपया केला. येवजणेच्या खातीरचेर पात्रताय, नेम, अटी आनी हेर म्हायती खातीर tribalwelfare.goa.gov.in हाचेर उपलब्ध आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. स्वताच्या नेतृत्व गुणांक वळखात, तुमचे भितर आशिल्ल्या सप्तगुणांचो विकास करात आनी तुमचो फुडार परजळीत करात अशें आवाहन मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी विद्यार्थ्यांक केलां. केंद्रीय खेळा मंत्रालय आनी भारतीय खेळा प्राधिकरणाचे जोडपालवान आयज सकाळीं पणजी मिरामार दर्यादेग वाठारांत फीट इंडिया योगा ह्या खासा कार्यावळीचें आयोजन केलें. केंद्रीय संचारण ब्युरो गोंय हांणी आयज पणजी बस स्टँडाचेर राष्ट्रीय युवा दिसा निमतान
एका दिसाचो युवा संवाद आनी जागृताय दीस घडोवन हाडलो. अनुसूचित जमातींतल्या विद्यार्थ्यांक अर्थीक मजत दिवपा खातीर गगनभरारी शिक्षण येवजणे खातीर अर्ज मागिल्ल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.